पुलिसेंत भरती जाले. ट्रेनिंगेक वचून पुलीस जातले म्हूण उमेदीर आशिल्ल्या गोंयच्या 500 भुरग्यांचेर दिल्लींत आकांत. जेवपा खावपाक मारामारी, सब स्टँडर्ड जेवण, उदकाचीय सारकी वेवस्था ना. दोन एक किलोमिटरा वयल्यान विकतें उदक हाडलें जाल्यार तातूंत जीव. रावपाची सारकी वेवस्था ना. रावपाक वेवस्था केल्या त्या वाठारांत हळशीक. भुरग्यांक जोर, ओकारी, हागवण. एकल्याक हॉस्पिटलांत एडमीट करचो पडलो. दिल्लीत भुरग्यांचे हे हाल व्हिडिओ वरवीं व्हायरल. उजवाडच्या पयलीं ग्रावंडार ट्रेनिंगेक व्हरतात ताचेर कांय हरकत ना, पूण जोर आसतना, जीव बरो नासतनाय ट्रेनिंगे खातीर फोर्स करता म्हूण तांची कागाळ. भुरग्यांनी हरकत घेतली, वाद जालो, निमाणे भुरगे ग्रावंड सोडून गेले. गोंयच्या भुरग्यांच्या ह्या परिस्थितीचेर गोंयचो डीजीपी जसपाल सिंगान दिल्ली पुलीस प्रशासनाक खंय कॉन्टॅक्ट केल्लो. दिल्ली पुलीस प्रशासनान परिस्थिती जाग्यार घालता म्हूण खंय उतर दिला. मजगती, गोंयचो आयजीपी दिल्ली पावलो. ताणें दिल्ली पुलीस प्रशासना बरोबर मिटींग घेतली. 2 दिसात परिस्थिती जाग्यार घालपाचे, जेवपा खावपाची, रावपाची सारकी वेवस्था करपाचें उतर. Bureau report, Prudent.